आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां उगडास करता. दानियल प्रवादी हें पुस्तक आमकां सांगता देवाचें शिकोवन आमकां मनशांक मेळटा तेन्ना देवाचो हात आमचे सवे आसता. जेन्ना हे चार मनीस कांयच तितलें ओगळें जेवी नासतना देवाचेर पातयेतात आनी देवाचेर पातयेवन राजा मुखार बोलीच रावतात आनी बोलवंत रावतात, ताचोय पुरावो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा. आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता जेन्ना आमी ल्हान वस्तू करता ताचेर देवाची दिश्ट आसता, देवाची नदर आसता. जेन्ना हे विधवेन थोडेच पयशे घातले भेटवणीक तेन्ना जेजू तिका वाखाणटा. एक गरीब विधवेन जायतें घातलें, चड घातलें सगळ्या परस, पूण जायतो लोक म्हणटलो तिणें थोडेच घातल्यात आनी जेजू तिका कित्याक वाखाणटा? पूण जेजू जाणा तिणें सगळें घातलें, आख्ख्या आपल्या जेवणा खाणाक दिसाक उपकारताले ते सगळे पयशे ते काशणेन घातले आनी देवाक भेटोवन दिले.